हांव कवेंद्र देसाय ह्या शांतादुर्गा कुंकळीकरीण देवस्थानाचो अध्यक्ष. म्हजे वांगडी आमचो एटर्नी सुभाष पळपुटो देसाय, आमचो खजिनदार दर्शन रामा उर्फ बंटू देसाय, तसोच आमचो सचिव विराज यशवंत देसाय यांची सगळ्यांच्या वतीन आयच्या ह्या जात्रेच्या निमतान आपयल्ल्या पत्रकार परिशदेक तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार दिता. Transform your home with Urban Concept Interiors. Visit us for a wide range of stylish and customizable furniture. We offer office chairs, modular kitchens, garden furniture, curtains, carpets, mats, sofas, dining sets, beds, and much more. Both indoor and outdoor furniture available. Our address is St. Joaquin Road, Borda, Margav, Goa, or call us at 9958733688 or 9845513777. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की आमची शांतादुर्गा कुंकळकारणीची जात्रा ही गोंयानूच न्हय तर महाराष्ट्राच्या सीमेलगत भागांत तशेंच कर्नाटकाच्या सीमेलगत भागांत सुद्दां फामाद आसा. आमची देवी शांतादुर्गा ही मागणेची देवी म्हणून फामाद आसा. अशी एक आख्यायिका आसा की देवीक जर दिसलें की कितें मागपाक जाय जाल्यार भक्त अशें म्हणटात की ती आपल्या स्वप्नांत खंयच्या तरी रुपान येता आनी तें मागता आनी ताजे नंतर हांगा भक्त येवन आपल्या देवीचो कौल लावन आपल्याची जी मागणी कितें आसा तिचे संदर्भात म्हायती घेवन देवीक ते अर्पण करता. तशेंच प्रत्येक वर्साक तो येवन देवीची आमची पडी दिवन वता. सो ही आमची देवी बद्दलची माहिती आसा. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की मूळ जे देवीचें स्थान आसा तें कुलवड्या कुंकळे हांगा. ते बाटाबाटीच्या टायमार 1583 सुमार देवी कुंकळच्यान हांगा हाडली गेली आमच्या फातर्फ्या गांवांत. हांगा फातर्फेच्या एक देसायान ही जागा आमच्या देवीच्या स्थापने साठी दिली आनी तातूंत हें देवूळ उबारलें गेलें. तुमी पळयलें आसतलें की देवीच्यो सदांच केन्ना तुमकां उत्सवाच्या टायमार 3 मुर्ती दिसता. आतां जी व्हडली पयली मुर्ती आसा जी उबी आसता ती आमची दर्शनी मुर्ती म्हणजे भक्तांच्या दर्शना खातीर ती मुर्ती आसता. ताजे मदीं जी मुर्ती आसता ती उत्सव मुर्ती म्हणजे ती मुर्तीची स्थापन जातकीर आमचो खंयचोय उत्सव किंवा पालखेन बसोवपा जाय रथान बसोवपा जाय ती मदली मुर्ती थंय व्हेल्ली वता. आनी जी सकल मुर्ती आसा ती मूळ मुर्ती जी 15व्या शतकांतल्यान हांगा हाडली गेली. जो देवीचेर अभिषेक केल्लो वता तो त्या मूळ मुर्तीचेर केल्लो वता, भाविकां कडल्यान केल्लो वता. आतां जात्रे संदर्भात आमची जी जात्रा आसा ती पौष शुद्ध पंचमीक सुरवात जाता. ह्या वर्साक पौष शुद्ध पंचमी ही 4 जानेवारी शेनवाराक आयिल्ली आसा 2025व्या वर्साक. सो जात्रेची जी सुरवात आसा ती पयले दिसाक सकाळ फुडें आमचे जे 12 वांगड्याचे रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा ते आनी बाकीचे जे आमचे महाजन आनी भावीक आसा ते येवन थंय देवीचेर सकाळ फुडें महाअभिषेक करतात. आनी तेजे नंतर सांजच्या वेळार आमी जो देसायाच्या फामिलीन हे जागा देवळा खातीर दिल्ली त्या देसायाच्या आयज जो तांचो कुटुंबान आसा त्या कुटुंब प्रमुखाक आपयल्लो वता मानान आनी ताजे बरोबर आमचे 12 वांगडी बसून जात्रेचो नेम सुरू जाता आनी हो सुरू जावन जात्रेचो प्रारंभ जाता. पयल्या दिसाक जात्रेक आमी पालखी देवीची पालखी वता. पयले दीस पालखी जातकीर मागीर जशी देवी भितर हाडली पालखी मागीर आरती प्रसाद जाता आनी पयल्या दिसाची सांगता जाता. आता प्रत्येक दिसाक जात्रेच्या दनपारचो आनी रातचो महाप्रसाद आसता आनी दुसरे दीस म्हणजे पौष शुद्ध षष्ठी हांगाय सकाळ फुडें महाअभिषेक जाता आनी ताजे नंतर सांजे वेळाचेर देवीची अंबारी रथांतल्यान मिरवणूक काडली वता. ही मिरवणूक 10:30 ते 11 सुमार सुरू जाता. ती आमची जो उद्याचो मठ आसा आकार उदंगी मंदिर ताजे फुडल्यान ती ताजी भोंवतणी घेता, देवळाचो भोंवतणी घेता आनी परत आशिल्ल्या स्थानार परती जाता. देवी जशी देवळान भितर व्हेली त्या बरोबर परती थंय आरती प्रसाद जाता आनी पयल्या दिसाची सांगता जाता. दुसरो दीस म्हणजे आमचो पौष शुद्ध सप्तमी. सप्तमीच्या दिसाक ह्या दिसाक जो आमचो रथ आसा फुलांचो रथ हो रथ जो आसा हो आमचो खूब पयलींचो रथ पारंपारीक रथ. ही जी मिरवणूक जाता ती रातची तुमकां 3:30 ह्या दरम्यान 3-3:30च्या दरम्यान देवीची मिरवणूक ह्या रथांतल्यान काडली वता.
ताजे नंतर जशें सांगिल्लें त्या प्रमाणे आकार उद्यांगी मठाची प्रदक्षिणा घालून देवळाची प्रदक्षिणा घालून मूळ स्थानार येवन देवी परती मंदिरान हाडली वता. परत आरती प्रसाद जाता आनी त्या दिसाची सांगता जाता. आता चवथो दीस जो आसा तो म्हणल्यार पौष शुद्ध अष्टमी. ह्या दिसाक देवीची विजय रथांतल्यान मिरवणूक जाता. हो रथ 10:30 ते 11च्या दरम्यान काडलो वता. ही मिरवणूक आकार उद्यांगी मठाक प्रदक्षिणा घालता. ताजे नंतर देवळाची प्रदक्षिणा घालता, मूळ स्थानार येता, देवी परती जशी देवळान हाडली वता आनी आरती प्रसाद जावन त्या दिसाची सांगता जाता. ताजे नंतर जो आमचो मोठो उत्सव म्हळ्यार नवमी. पौष शुद्ध नवमी ह्या दिसाक देवीची जी हे आसा मूर्ती आसा ती 9 तारखेर फाल्यां संक आमी मिरवणूक काडली वता देवीची. आनी ती जी मिरवणूक आहा ती पळोवपाक 4:30 ते 5 हजार, कारण त्या दिसाक महारथांतल्यान मिरवणूक जाता. आनी मिरवणूकय तशीच आकार उद्यांगी देवळाक प्रदक्षिणा घालून देवळाक प्रदक्षिणा घालून मूळ स्थानार येता. मागीर आमचो दुसऱ्या दिसाक रातीन त्याच दीस रातीन जागर जाता 10 तारखेर आनी जात्रेची सांगता जाता. आता जी आमची आता जात्रा जाता तिचे नियोजन करपा खातीर आमकां सरकारी खातीं खूब हेल्प करता. हातून PWDचे खातेंय भरपूर हेल्प करता. जे आमकां हांगा जे भावीक येता तेंच्या खातीर एक जवळ जवळ 200 बायो टॉयलेट्स ते प्रोवायड करता, जे गव्हर्मेंटाचे PWD खातें हें घेता. तशेंच वीज खात्याचे हांगा एक टेम्पररी सेक्शन ऑफिस सॉर्ट ऑफ ते स्थापन करता. कारण हांगा जे फेरी येता इतली त्या फेरीक तांकां लायट कनेक्शन्स कितें लायटीचे कितें प्रॉब्लेम जाले जाल्यार आनी खंय वचचे न्ही म्हणून 24/7 ते आमकां हांगा सर्वीस प्रोवायड करता. तशेंच पुलीस डिपार्टमेंटूय फ्रॉम सेक्युरिटी पॉयंट ऑफ व्यू हाजे दृश्टीन तेय आमकां सामके तांगे पर्सनल्स प्रोवायड करता. तशेंच ट्रॅफिक सेल ट्रॅफिक मॅनेज करपा खातीर आमकां खूब हेल्प करता. तशेंच फायर ब्रिगेडीचे हांगा एक टेम्पररी तांगे फायर ब्रिगेड हांगा उरता. कारण फेरयेन कितें काय जालें जाल्यार तो हेल्प जावपा खातीर फायर ब्रिगेडीची हांगा त्या दिसांनी जात्रेच्या दिसांनी हांगा तांचें एक ते सेक्शन ऑफिस स्थापन केल्लें वता. सो अशे तरेन सरकारी अधिकारी आमकां खूब हेल्प करता ह्या जात्रे खातीर. तशेंच भाविकय आमकां खूब मोठ्या संख्येन उपस्थित रावन हांगा हो उत्सव मनोवपाक आमकां हेल्प करता. हे जे भाविक हांगा येता तेंच्या खातीर आमी दनपारचे आनी रातचो महाप्रसादाचे आयोजन आसता. तशेंच जे लायनीचे बाबतींत हेजे खातीर आमचे पर्सनल प्रायवेट सेक्युरिटीज आमी प्रोवायड करता. आनी अशे तरेन ही जात्रेची आमी जो उत्सव आसा तो सगळे दृश्टीन ताजी केअर घेवन आमी तो मनयता. की आनी म्हाका एक सांगून दिसता की भाविकांक एक आव्हान आसा की तांची कांय रिस्पॉन्सिबिलिटीज आसता. जे कितें आमी साधन सुविधा तांकां प्रोवायड केल्ल्यो आसा त्यो तांच्यांनी बरे तरेन यूज करून घेवच्यो. तशेंच आपली स्वताची काळजी घेवची. कितें मौल्यवान वस्तू जर ते घालून येता तर हांगा खूब गर्दी आसता. 1,000, 2,000, 2,500 अशे महाम्रताक तर 4,500 हजार लोक जाता. तेन्ना आमच्या भाविकांक आव्हान आसा की स्पेशली बायलो मनशांक की तांच्यांनी जर कितें मौल्यवान वस्तू जर घालता जाल्यार तेजी काळजी तेंच्यांनी घेवच्यो. आनीक अशे तरेन ही जात्रा बरे तरेन मनोवपाक आमचे सहकार्य दिवचें. आमी सिनियर सिटीजना खातीर जर सपोज लायन आसा जाल्यार आमी ह्या व्हॉलंटियर घेवन सेक्युरिटी घेवन तांकां दुसरी एंट्रींतल्यान व्हरून तांचें दर्शन आमी तांकां घेवन